CP ACO आणि आमचे मंत्री लोक यांची खूप आभारी असा की खूप आमचे इश्यू असलेले ते सगळे सॉल्व झाले आणि आम्ही तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. सगळ्यात पयलीं तांकां देव बरें करूं म्हणटा. एक्चुअली अनएक्सपेक्टेड आसलें, हांवें चिंतूंक नाशिल्लें की तांच्यानी फक्त सांगलें यो आनी चल म्हणून, पूण अशें सन्मान करले हांवें एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें. पण तांकां सगळ्यांक देव बरें म्हणा, थँक्यू म्हणटा. आनी तांकां हांव तांकां तें संभाशण आयकतालो म्हणजे कितें म्हणटा तें आयकतालो. हे सिओन केलें ना, हे तांकां इट्स अ टीम एफर्ट. हे सगळ्यांचो हातभार आयला. सगळ्यात पयलीं म्हणजे आमचो UD मिनिस्टर आसा ताणें ती फायल क्लियर केली. सगळ्यात पयलीं तुमकां सांगूंक सोदता की बाबा हे जे क्लियरन्स जाल्ले आसा बिकॉज ऑफ दीस HPCL इशू जो रिजॉल्व जाल्लो आसा 7-8-10 वर्सांचो तो इशू आसलो. एक्चुअली मॅटर 12-13 स्टार्ट जाल्लो पूण लास्ट 7-8 वर्सांचो चालूच आसलो. पण जर सहा म्हणल्यार इट वॉज लकूय जाय, तर टायमूय येवपाक जाय. सो आमी केन्ना दोगांय आसलो म्हणजे सर केन्ना CP आसलो आनी हांवें CO आसलो तेन्ना फायल क्लियर जाल्ली आनी ताका लागून आमकां खूब हेल्प जालो फ्रॉम द UD मिनिस्टर आनी आमचो लोकल वास्कोचो MLA. तांची ती फायल क्लियर करून आमकां दिली आनी आमचे हांगसर सगळे ते ड्यूज आसा ते क्लियर करपाक पावले. कित्याक जालें की केन्ना हांव हांगसर CO म्हणून जॉयन जालो एक वायट दिसतालें की जे रिटायर्ड स्टाफ मेन म्हणल्यार कितें आसा ते रिटायर्ड स्टाफ जावले 5 वर्सां जावन रिटायर जावन गेले पूण ताका ते बेनिफीट मेळूना. एक्चुअली कितें जालें की रिटायरमेंटचो पयशे तुका गरज ना ते सेकेंडरी, पण कोणी रिटायर जाता पळय ताका ती पयशे पळोवपाची खूब इच्छा आसता. पूण ते दुर्दैवान हांवें आयकलें की 2-3 जाण जे आमचे रिटायर्ड स्टाफ जाल्ले ते एक्सपायर जाल्ले आसा. इट वॉज व्हेरी अनफॉर्च्युनेट. सो एक बारीकशें इमोशनल सुद्दां एक आसलें की बाबा तांकां ते ड्यूज दिवपा जाय जाता तितले बेगीन. सो म्हणून हांवें ते वीथ द रोल ऑफ द कावन्सिलर खूब सपोर्ट मेळ्ळो. अशें न्ही की फक्त हांवेंच केलें, कावन्सिलराचो सपोर्ट आसलो, ACO सुद्दां आसलो बिकॉज इज द सेकंड सिग्नेटरी, तो सुद्दां अकाउंट्स फूल सगळे ते पळयता. सो तांचो सपोर्ट आयिल्ले कारणान ते HPCL इशू क्लियर जाला आनी सगळ्यांत फर्स्ट आमचे फेसान आमी ते रिटायरमेंट स्टाफाचे जे आसा ते ड्यूज क्लियर केले. आनी हो जो आसलो मागीर ते आसले की जेन्ना आमी हांगसर खुबशे एफर्ट्स घेताले, जशें ते आमचे जे लेबर आसा ते सरान म्हटलें अशें की तांचे जो खूब एफर्ट्स आसा आमी रिकवरी खूब केल्यो. जेन्ना रिकवरी अशें जावपाक लागले तेन्ना आमकां कळ्ळें की तांचे जे 7th पे जे ड्यूज आसा ते आमचे पगारा शिवाय सुद्दां ते एक अमावंट जो उरता तो आमी क्लियर करपाक शकतात. म्हणून आमी सांगलें की तुमकां न्यू इयर गिफ्ट दितलो म्हणून. न्यू इयरा सारकें हांवें जानेवारी क्लियर करून दिलें. आनी मातशी पळोवपाक गेल्यार सद्या ते फायनान्शियल सिच्युएशन जी आसा पळय ती मातशी स्टेबल जाल्ली आसा. एक नेक्स्ट 2-3 म्हयने लागून आमी सॅलरी सुद्दां दिवपाक शकतले अशें आमी सेल्फ सफिशियंट करून दवरलें आसा. आनी हांव तांकां एकच रिक्वेस्ट आसा, तांचे सगळे ड्यूज क्लियर जाल्ले आसा. पूण असं कितें आसा की ड्यूज क्लियर जाले फक्त तुमचे पगार एवरी मंथ पडपाचो ती जबाबदारी आमची आसा. पूण तुमचें काम जें आसा पळय तें एफिशियन्सी मातशी वाडोवपाक म्हणजे बरें आसा. पूण कितें आसा इश्यू की आमी आतां नवे स्टाफ घेवपाक शकना. आमचें कितें आसा की खुबशे ऑब्लिगेशन आसा, नवे स्टाफ घेवपाक मातशें डिफिकल्ट जातलें. पूण आतां आसा ते मातशें तेंची काम आतां जे करताले बरें करतात ते, प्लस ते आनी मातशे एफर्ट्स घालून ते आनी रेवन्यू जसो येता तसो मागीर फुडें तेंचे डिमांड्स आसतले केन्ना आसा ते बी तांकां कितें एक्स्ट्रा दिवपाक मेळटले ते तेन्ना ते पळोवया. पण कितें आसा की ताका लागून तेंचें काम मातशें तेंच्यांनी बरें करपाक जाय, अशें तेंच्यांनी कंटिन्यू करपाक जाय. सो दॅट आमकांय मातशें हेल्प जातलो आनी आमकां रेवन्यू येतलो आनी आमी तांकां सगळे ड्यूज दिवपाक शकतले. सगळे बऱ्या मनानसून काम करता आनी ही आमकां आयज हे आमकां दीस पळोवंक मेळ्ळे. आमी जे आमकांय दिसतालें पळय हे कितें हे आमचे वास्कोचे सगळ्यात मेन म्हटल्यार सारकें हार्टबीट म्हटलें हे ना जाल्यार वास्को तुका ठप्पा. लोकांक उलोवंक कांय न्हू. जेन्ना आमी 15-20 वर्सां पयलीं म्हणटात 350 वर्कर्स आमचे आसलेले आनी 70 वर्कर्सान जे आमकां खरें हे काम करता आनी काम करून दाखयता, खरेंच तेंचे तोखणाय करपाची गरज आसा. आनी तुमच्या खातीर आयज वास्को खंय तरी क्लीन आसा. हांव चड काय उलयना, हांव खरेंच तुमी आमचो इतलो सन्मान केलो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. आशिर्वाद आमच्या आमदाराचोय आसा, आमच्या मिनिस्टराचोय आसा आनी अशेंच आमी काम करुया. आमी जे आउटस्टँडींग आमचे खंय ना खंय आतां पेंडींग आसले ते आतां येवपाक सुरू जाला. आनी आमचें एकूच लक्ष जेन्ना आमी हांगा वचून टाटा बाय बाय करतले नाल्यार फुडल्या फावटी जिखोन येतले ते हांव सांगूंक शकना. पूण वयता तेन्ना एक बाबा आमी हें करूंक वयतले बाबा फुडल्या हेका आमी कोणाचेर डिपेंड रावपाचें ना, आमी गोवोरमेंटाचेर डिपेंड रावपाचें ना, आमी आमचे सेल्फ सफिशियंट जावपाचें आमी अशें चिंतलां. म्हणून आमी जाता तितले खंयचे पेंडींग आसा ते बेगीनचे बेगीन काम करता. हांव COकूय सांगता COचे कामा खातीर खरेंच वालो दिवपाक ताका बरें काम करता तो. तेन्ना अशेंच आमकां महाराष्ट्राक मदत करची आनी सगळें कितें आसा तें बरें जावचें.